गोय कराचे गोय कराचे गोय कराचे ही बाट कराची गोय कराची Justice for Rama. Justice for Rama. Justice for Rama. Justice for Rama. We want justice. We want justice. Goy Karachi. And Goy Karachi. And Goy Karachi. Bata Karachi. Damar Karachi. Stop. गुंडाराज बंद करो गुंडाराज गुंडाराज बंद करो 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 बंद करो We want justice. We want justice. We want justice. And Goy Karachi. And Goy Karachi. Justice for. Justice for. Justice for. Justice for. Justice for. Goy Karachi. गुंडाराज हमका नाका गुंडाराज हमका नाका गोय कराचे गुंडाराज हमका नाका गुंडाराज गुंडाराज and Goy Karachi and Goy Karachi Goy Karachi and Goy Karachi Goy Karachi हमका लगा गुंडाराज हमका लगा We want justice. We want justice. बंद करो गुंडाराज बंद करो Justice for Rama. हमका नका गुंडागिरी राज हमका नका गुंडा We want justice. We want justice. बंद करो गुंडाराज बंद करो गोय कराचे गोय कराचे गोय कराचे गोय कराचे आमचे गोय गुंडाराज We want justice. बंद करो गुंडाराज बंद करो
गुंडागिरी बंद करो, बंद करो, बंद करो, गुंडागिरी बंद करो, बंद करो. Justice for Rama, Justice for Rama, Justice for Rama. जय कराचे, जय कराचे, जय कराचे, and Goy Karachi, जय कराचे, Goy Karachi, जय कराचे, Goy Karachi, जय कराचे. Justice for Rama, Justice for Rama, Justice for Rama, Justice for Rama. बंद करो, बंद करो गुंडाराज बंद करो, गुंडागिरी बंद करो गुंडाराज बंद करो, बंद करो, बंद करो. गुंडाराज बंद करो. जय कर. Justice for Justice for Justice for Justice for Justice for Goy Karachi, जय कराचे, and Goy Karachi. जय कराचे. Justice, justice, We want justice, We want justice, We want justice, We want justice. Goy Karachi, जय कराचे, and Goy Karachi. जय कराचे. And Goy Karachi. जय कराचे. Justice for Justice for Justice for and Goy Karachi. जय कराचे, And Goy Karachi. जय कराचे. आमचे Goy, आमचं काय, आमचे Goy. आमका काय. Justice, justice. बंद करो, बंद करो, गुंडागिरी बंद करो, बंद करो, बंद करो, गुंडागिरी बंद करो, बंद करो, बंद करो. गुंडागिरी बंद करो. We want Justice, We want justice. justice for Rama, Rama, Rama. Goy Karachi. जय कराचे, And Goy Karachi. जय कराचे, And Goy Karachi. जय कराचे, And Goy Karachi. जय कराचे. Justice for Justice for Rama, Justice for Rama, बंद करो, बंद करो. गुंडागिरी बंद करो. We want justice, We want justice. बंद करो, बंद करो. गुंडागिरी बंद करो. Justice for Rama, Justice for Rama, तुम्ही युट्यूब आला वा बंद करो. गुंडागिरी बंद करो. We want Justice, गुंडागिरी बंद करो. गुंडागिरी बंद करो. गुंडागिरी बंद करो. जय कराचे, जय कराचे, जय कराचे. Justice Justice for Rama. Justice for Rama. We want justice. Goy Karachi. जय कराचे, And Goy Karachi. जय कराचे, And Goy Karachi. जय कराचे, And Goy Karachi. जय कराचे. Justice for Rama, Justice for Rama. आमका नाका गुंडा राज आमचा नका, आमका नाका गुंडागिरी आमचा नका. We want justice. We want justice. बंद करो, बंद करो. गुंडा राज बंद करो, बंद करो, बंद करो. गुंडा राज बंद करो. मागच्या रोडावर कोण आहे माझ्या भितर रोड ब्लॉक होतो ना माझ्या साईडीला जाऊ रोड क्लिअर कराय
मागता सगळे लेफ्ट साइड सगळे लेफ्ट साइड हॅलो हॅलो मागता आमचे सगळे भाव प्लीज अशी हॅलो पहिले स्लोगन घालुया स्टार्ट करपाचे मिटींग स्टार्ट करपाचे पहिले स्लोगन घालुया We want justice. We want justice. We want justice. गोय कोणाचे गोय कोणाचे गोय कोणाचे अरे एक दो आमची माती आमचे डोंगर आमची रानं आमची शेतं We want justice. We want justice. We want justice. 4 आण्याची सुपारी बीजेपी भिकारी 4 आण्याची सुपारी 4 आण्याची सुपारी We want justice. We want justice. तुमकां सगळ्यांक देव बरी राख तुमकां अकस्मात आमी 4 दिसां भितर रामाक तेंको दिवपाक सपोर्ट दिवपाक जस्टीस मेळपाक तो डिस्चार्ज जाला पूण ताका अजून सपोर्ट मेळना जस्टीस मेळना तेन्ना हांवें आनी विराज सप्रीन दोगांनी आयचो हो प्रोग्राम दवरला आनी आमकां तेंको दिला आमचो लिडर काँग्रेसाचो राजेश वेरेंकर मागीर सगळ्यांक आमी कॉन्टेक्ट केलो प्रतिमा कुतिनो ओडजी हांकां सगळ्यांक कॉन्टेक्ट करून तांकां आपयलो रे पूण आनी एक कडेन चलता ताका लागून आमचे प्रोग्राम आमी स्टार्ट करतना आमचो विराज सप्रे हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे मॅडम प्रतिमा कुतिनो बाबराजेश वेरेंकरान बाकीचे जे जनसमुदाय जे आमच्या एका कॉलाक लागून एका उल्याक लागून जे सगळे हांगा आयले तुमच्या सगळ्यांच देव बरें कर म्हणटा आमी ल्हान आसतना पिक्चर एक रिकॉर्ड आयकता यंदा कानून है म्हणून अमिताभ बच्चन मागीर पिक्चर आशिल्लो म्हाका दिसता आज यंदा कानून आमच्या गोंयांत चालू जाला सगळी कडेन यंदा धुंदी चालू जाल्यात रानां कापता डोंगर कापता शेतां कापता सगळीं कापता आनी लोक आमचे ह्या सरकाराक कापता म्हळ्यार भिता कित्याक तें म्हाका कळना आमी कितले जाण आसा आमी गोंयकार कितले जाण आसात आनी ते 40 जाण आसा फक्त अलिबाबा 40 वर म्हणटात आसले ते 40 जाण आनी आमी कितले जाण आसा गोंयकार तुमी मेजल्या म्हाका कोणा तरी एक आसा जाल्यार सांगात संसद कोणा कडेन आसा जाल्यार गोंयचें पॉप्युलेशन कितलें आहा गोंयांत फक्त 40 जाण आमदार आसा पण आमी ह्या आमदारांक आज भिता ह्या सगळ्यांक आमी आज भिता कारण कितें कारण आज हें जालें आमी भिता म्हणत रामा काणकोणाचेर हल्लो जालो कित्याक कारण जनता फुडें येना आज सुद्दां तुमी पळयतले आमच्या फोंड्यान लोक आसा कितलो फोंडेचो पॉप्युलेशन फोंडा आनी आमी आसा कितले आज हांगा लोक कितले जाण आयले सगळे जाण घरांतल्यान भायर सरपाक भिता ताचें कारणूच हें जाता हें आज जर अराज्य माजलां आमकां स्वराज्य जाय आशिल्लें पूण हें अराज्य माजलां आज गोंयांत कित्याक कारण आमी जे लोक आसा ते भितात जनता जनार्दन म्हणटा पण जनता जनार्दन उरलेली ना सगळे खंय नाल्यार खंय बांदून उरलेले आसा गोठ्यान जशें बांदता तशें बांदलेले आसा आमी आनी जो पर्यंत आमी गोंयकार म्हणटा पळय नीज गोंयकार ते भायर सरना तो पर्यंत कांयच जावचें ना आमी आसा आज क्रांती मैदानाचेर नांवूच क्रांती आनी क्रांती गोंयकारांनी आज करपाची गरज आसा आमच्या हातांनी मेणवात आसा अग्नी म्हणटा ताका आमी आमच्या हातून हिंदू हातून ते अग्नीची शपथ घेवया आनी क्रांती घडोवया गोंयांत की ह्या फुडें गोंयांत कोणाचेरूच अटॅक जावचो ना कोणाच्याच हाचे खातीर जावचो ना पोलीस जे आसा ही यंत्रणा सेपरेट आसतली ते इंडिपेंडंट डिसिजन घेवपाक शकतले अशें आसपाक जाय तांचेर खंयचोच पॉलिटिशनाचो फोर्स जावं इन्फ्लुयन्स आसपाक जायना आमी गोंयकार जर भायर सरल्या
मेन म्हटल्यार आमी वोटिंग करतना जर चिंतून वोटिंग करीत जाल्यार ही पाळी आमचेर येवची ना. फक्त आमी वोट करता पयशा खातीर, सोऱ्या खातीर, चिकना खातीर, जाती खातीर, पाती खातीर, पार्टी खातीर, सिंबला खातीर हे बंद जावपाक जाय. वोट करतना एक मनीस पळयात, तो मागीर खंयच्या पार्टीचो जावं XYZ, पण वोट करतना असो पळया की तो मनीस ह्या फुडाराक, आमच्या गोंयकारांक, आमच्या प्रजेक, आमच्या राज्याक एक राज्य दितलो, बरें राज्य दितलो, सुराज्य दितलो. आमकां हे राज्य नाका, जे करप्शन राज्य गोंयांत चालू आसा, हे गुंडा राज्य चालू आसा, हे बंद जावपाक जाय. आज रामा जालो, फाल्यां हांव जावपाक शकता, हांवें फोन येता एक्टिव्ह आमचेरय फाल्यां अटॅक जावपाक शकता. तेन्ना हे अटॅक जावपाक जायना जाल्यार तुमी आमचे बरोबर रावपाक जाय. जेन्ना पब्लीक येतली आमच्या बरोबर तेन्ना कोणूच हे करपाक शकना. एक जर तुम्ही एक म्हणटा ते लाकडां जर आसता एक सायड बांदून दवरीत जाल्यार कोणाचें मोडपाक जायना, पण एक एक जर लाठी ती सेपरेट करीत जाल्यार ती लाठी मोडपाक शकता. तेन्ना आमची ताकद दाखोवया, लोकांची ताकद दाखोवया, आनी तेन्नाच आमी करपाक शकता. वी वॉन्ट जस्टीस फॉर गोवा, वी वॉन्ट जस्टीस फॉर रामा, and we justice for everyone. Thank you. God bless you everyone. आता आमचे प्रतिमा कुतीनो 2 मिनटां उलयतले. तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार, योकार. हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे जनरल सेक्रेटरी ऑफ काँग्रेस आनी कडेकांत लिडर बाब राजेश, तशेंच आतांच उलोवन जाला बाब विराजाचे. म्हाका उलो मारलो बाब आगियरान, पयर फोन मारलो आनी म्हणपालो इट्स अ शॉर्ट नोटीस, पूण मॅडम तुमी मातशें येवपाक जाय, कित्याक आमी कॅन्डल लायट रॅली ही गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ही आमी ऑर्गनायज करतात पोंडा, आनी आमकां तुजें प्रेझन्स जाय, तुजें मातशें मार्गदर्शन जाय. एंड आय टोल्ड हिम आय एम कमिंग, बट आय वील बी स्पिकींग एंड गोईंग बिकॉज आनी कमिटमेंट आसा. पूण उतराक मान दिवन तुमकां लागून आयिल्लें आसा. सगळ्यांक खबर आसा जाले 24 दीस गोंयांत कितें जाल्लें आसा तें. रामा बरोबर कितें जालें आनी रामाचो डिस्चार्ज जालो, काल डिस्चार्ज जालो, आनी त्या डिस्चार्जा भितर कितली सर्कस जाली तुमी सगळ्यांनी पळयली आसा. पूण रामाचेर हल्लो केन्ना जाल्लो? राती जावना. रामाचेर हल्लो दिसाचो जालो, दनपारा टायमार जालो. हेजेर सिद्ध जाता की हे जे BJP सरकार आसा, ह्या सरकाराच्या अंडर आयज सारकें सांगपाक सोदता हांव की लॉ अँड ऑर्डर हे टोटली कोलॅप्स जाल्ले आसा. लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा ते स्पायनलेस जाल्ले आसा. आनी वायट दिसपाक सांगपाक म्हणल्यार वायट दिसता की आमचो जो चीफ मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत, ही इज ऑल्सो दी होम मिनिस्टर. आनी कितेंय जावं, बरें जावं वायट जावं, रिस्पॉन्सिबिलिटी ताजेरच येता आनी तेणेच घेवपाक पडटा, कित्याक खातें ताजे अंडर आसा. दिसाचे वो हे जालो, हल्लो जालो. तुमी पळयला 7 जाणांनी कसो रामाचेर हल्लो केलो. ते पळयल्यार म्हाका दिसता जायते गोंयकारांक न्ही 2-3 दीस न्हीद पडून आसतली. कोण एक पिशीस कुत्र्याक दुखून असो मारपाना, असो ताका मारला. आनी तेय CCTV फुटेजाक लागून आमकां मेळ्ळा. म्हाका दिसना CCTV फुटेज नशिल्ली जाल्यार आमकां गोंयकारांक कांयच पळोवपाक मेळपाचें न्ही, आनी कितें तरी जावपाचें आनी कोणाचेरूय घालून एक काबार जावपाचें. CCTVक लागून ते मेळ्ळे, अरेस्ट जाले. मागीर तांचो लिडर जो आसा सुपारी किंग तोय मेळ्ळो, पूण मागीर ते फुल स्टॉपाचेर पडलेले आसा. वायट दिसता कित्याक जाणो, आमी रामा, हांव, शंकर पोलजी, आमी जायते जाण आसा. आमी जेन्ना जेन्ना न्ही गोंया खातीर उठ्ठा तेन्ना आमी पळयनात की बाबा हांव नावेलीचे हांव पोंडा कित्याक येवं, हांव नावेलीचे हांव सांग्यार कित्याक वचूं, हांव काणकोण कित्याक वचूं. तांचो दोंगर फोडटात न्ही, तांचे लोक न्हिदून रावल्या. पूण एक देवाचें आसता तें आपोवणें, आनी मे बी इट इज अ कॉल फॉर अस, इट इज जेजूचें ब्लेसिंग तें. सो आमी भायर सरतात, आमी पळयनात. आमकांय फॅमिली आसात, आमकांय भुरगीं बाळां आसात, आमकांय काम धंदो आसता, पूण आमी सगळे सॅक्रिफायस करून भायर सरतात. कित्याक आवय गोंय काबार जावपाक शिरी पडना. गोंय म्हणटा ती एक सिनीक ब्युटी आसा गोंयांत. आमची देवळां, आमची गरज्यो, आमच्यो हें न्हू दर्या, हे सगळे आमची न्ही ग्रेस्काय. आयज तुमी पळयलां आसतलें कशें निसांतन जावपाक ना. दोंगर कातरून कितें केलां, कॉन्क्रीट जंगल केलां. आमच्यो न्हंयो कितें जाल्या तुमी पळयलां, आमची दर्या खंय पावल्या ते तुमी पळयलां. आमची सगळे आमचे बिल्डर लॉबी येवन आनी तेय खंयचे भायले येवन आमचे गोंय काबार जावपाक लागला. ते सांबाळपाक आमी मुखार सरता. आनी जेन्ना आमी आवाज उठयता तेन्ना कोणा तरी दुखता, कित्याक तांचे रोड्सांनी कमिशन आसता पळय ते खंय तरी हालता, म्हणून मागीर असो हल्लो जाता. हांव ना म्हणना, म्हजेर जाले यूथ काँग्रेस टायमा साकून 18 केसीस आसा, FIR कितले तरी आसा, झगडत आसा. आतां जाली 10-12 वर्सां कोर्टात धांवता. तुमकां दिसता म्हापसा येता हांव, पोंडा येता हांव, मडगांव वता हांव, पणजे केसीस आसा. बट आमी भियेनात. कित्याक भियेना म्हणल्यार कितें, आमचे असलो लोक ओगी रावलो, रामा असलो लोक ओगी रावलो जाल्यार मागीर उरलें तें गोंय तिकू काबार जातलें.
आयज एक सांगपाक सोदता, जेन्ना हांव म्हणटा लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्या, हांव सांगपाक सोदता प्रमोद सावंताक. ताज्या पयलीं हांव येता रोहन कावंटीचेर. रोहनान बाब तूं एक मंत्री, चल 24 दीस तो भितर आशिल्लो, कोण रामा, कितें तरी मिसइन्फॉर्मेशन जालें आनी कितें जालें आनी म्हणलें की रामान पर्सनल एनिमिटी म्हणली म्हणून, आनी कोणा ब्लेम करना म्हणून. आमी रावली रामाच्या तोंडांतल्यान कितें तें पळोवपाक, कित्याक ही इज आफ्टर ऑल द विक्टीम. रामा काल आयलो, तेणें कोणाची नांवां काडपाची आसली ती काडली, नांवां काडली मरे, नांवां काडली जाल्यार इज अप टू यू ऑल टू सी. तुमी कायद्यान कितें आसता चौकशी करात. देर इज ज्युडिशरी, पुलीस सगळें आसा, जातलें मरे कायद्यान. रोहनाक बाबाक विचारलें तेन्ना आय डोंट नो वेदर रोहन कावंटेन हाजेर निशेध मारलो जाल्यार रामाचेर कितें जालें तें वायट जालें म्हणून. CM जालो गेल्लो हांवें पळयलां, तांचो BJPचो अध्यक्ष दामू नायक दिवंक गेल्लो हांवें पळयलां, बाकीचे ओपोजिशन सगळे आशिल्ले हांवें पळयलां. पूण रोहन तो तुजोच भाव, तो तुजोच हिंदू धर्मीक भाव. तो आमी गोंयकार सगळे एक रे, आमी केन्ना रिलिजना पळयना. जाल्यार प्रतिमा कुतीनो हांव कॅथलीक म्हणून हांव कित्याक भायर सरूं, चल हिंदूनी भायर सरपा जाय व ST समाजान भायर सरपा जाय म्हणून हांव घरा कडेन बसूना. पूण वायट दिसता की निशेध करना. पूण तूं कितें म्हणटा, आय एम नॉट बॉदर्ड एंड दीस इज नाव सबज्युडिस, हांव मदें पडपाना. पूण एक स्टेटमेंट तुवें केलें तें म्हाका लागलें. रोहन बाब, रोहन कावंटेन म्हणलें रामा म्हणटा आपणाक पुलिसांचेर विश्वास ना, रामा म्हणटा आपणाक ज्युडिशरीचेर विश्वास ना, आपणाक आदोगांचेर विश्वास ना, आपणाक सरकाराचेर विश्वास ना. हा कोणाचेर विश्वास म्हणटा तो आसा, रामाक आसा, म्हाकाय आसा आनी सगळ्यांक आसा. देवाचेर विश्वास सारखे. आमी कोणाचेर विश्वास आहा, कित्याक सगळ्याच्यान ज्युडिशरीच्यान देखून व्हडलो कोण देव. जीजस कूड मूव माउंटन्स, हे कितें. सो डोंट कोणाकय इतले कोंता घालनाका. आनी 2 मिनटां सांगता, लॉ अँड ऑर्डर म्हणल्यार तुमी पळयला आसतले, काल पयर हांवें म्हापसा वचून एक केस रेजिस्टर केल्या, एक केस कंप्लेन घेतिल्ली आसा आनी अजून ताचेर FIR जायना. वो कोण तरी राज प्रशांत ठाकूर म्हणटा चल्यांनी बली करता, तांकां सांगता जॉब दितलो म्हणटा, तांकां व्हरता, तांकां सांगता 5 लाख 4 लाख तुमकां डिलिव्हरी करपा पडटले आनी कितें पुलीस व्हेरिफिकेशन जातलें. पूण व्हरता तो खंयचे तरी हॉटेलांनी, व्हरता तांकां खंय तरी फ्लॅटांनी, तांची आबरू काडटा, तांकां रेप करता, तांचे व्हिडिओ काडटा नागडे आनी मागीर तांकां ब्लॅकमेल करता. आयज कितले तरी जाल्ले आसा भुरग्यांनी आपले घराचे पेपर दिवन घाणेक दवरिल्ले आसा, बापाचे सोयऱ्यांचे फ्रेंड्साचे पयशे, पूण अजून FIR जावना. आयज हांव उलयलें PI कडेन कितें चल्लां काय म्हणून. दुसरे कोण तो मायकल लोबो एक्स मंत्री न्ही, तूं मायकल लोबो वळखताय न्ही, आनी मायकला बायलेक वळखताय न्ही, आमगे दिलायला भावयकू तेय MLA. आज सांगू मायकलाच्याच हॉटेलांत समज चोरी जाता जाल्यार आनी कायदो आनी उरला. मंत्र्यांक गेले आनी MLAंगे हेतून चोरी जाता जाल्यार आमकां आनी कायदो कितें मेळटलो, लय मेन तुमकां आनी कितें मेळटलो. तुमगे घरांत चोरी जाल्यार तागे अजून चोर मेळना खंय. सो हांव कितें म्हणटा, बायल चलयो प्रोटेक्शन ना गोंयांत, लॉ अँड ऑर्डर काबार जाल्लो आसा. हांव एक म्हणटा, हांव ह्या भुमेर आसा, क्रांती मैदानाच्या मुखार सांगता वचपाचे पयलें. आयज तुमचो आमदार कोण आसा, रवी नायक जेन्ना काँग्रेसीत आशिल्लो आनी चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, होम मिनिस्टर आशिल्लो, तो अजून हिस्ट्रीत आसा ताजें कितें, ही वॉज अपरायट म्हणून मिनिस्टर. तेणें केन्ना असले क्रिमिनल्साक हे करूं ना, भागोवन घेवना, तांकां तांचो जागो दाखयल्लो आसा. पूण आयज ताका बाबड्याक BJPत गेलो तो परिवर्तन करपाक. आय रिस्पेक्ट हिम, ही वॉज माय लिडर इन काँग्रेस. पूण आयज बाबड्याक कितें करून उडयला, ते भाजीपालो एग्रीकल्चरान घालून उडयला. असले बरे मंत्र्यांक. सो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, नो प्रॉब्लम, लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला, पूण आमची ती कॉन्स्टिट्युशन रायट आसा, आमची डेमोक्रेसी, आमकां रायट दिल्लो आसा कॉन्स्टिट्युशन, रायट टू प्रोटेस्ट, रायट टू स्पीच, एंड दॅट नोबडी कॅन टेक. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कोणी जावं सगळे आयल्या, जे कॅन्डल पळयतला हे तुमी दाखोवन दिल्लें आसा की योला अगेन्स्ट गुंडाराज एंड यू ऑल वॉन्ट जस्टीस फॉर रामा एंड गॉड ब्लेस यू ऑल. देव बरें करूं. रामाकृष्णन जल्मी हांव 2 वचून उलयतां. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता. नो आज कितलेशे दीस जाले रामाचेर इन्सिडंट जावन, पण जो खरो कितें हे एक्यूज आसा किंवा जे खरें कितें घडलां तें आज पर्यंत सरकारान लोकां बरोबर हाडूंक ना, उलट ब्लेम करपाचेर चल्लां. तुमकां खबर आसा की हें गोंय जें आसा तें शेतां भाटां कुळागरांनी नटलेलें. हांगासरल्या स्थानीक लोकांनी हे गोंयाची बरी उदरगत करून गोंय एक ब्युटिफूल जगांतलें सेकंड डेस्टिनी म्हणून हांगासर प्रेजेंट केलें आनी हांगा दवरलें. पण हें गोंय गेलीं 20-25 वर्सां जालीं प्रचंड प्रमाणांत हांगासर कापाकापी चल्ल्यात. हांगा दोंगर कापप, न्हंयची वाट लावप, शेतां पुरप,
अशें करून हे गोंय नश्ट करपाक चल्लेले आसात। पण आमचे कांय भाव जे तांकां निसर्गाच्यो हे आसात, काळजी आसात आनी ह्या गोंयची काळजी आसात म्हणून ते प्रोटेक्ट करपा खातीर ते झगडटात। आनी झगडटा म्हणून जे आडयता म्हणून आज तांकां वाटेर काडून मारपाचें आनी तांकां भितर उडोवपाचें, तांचे केसी घालपाचें काम चालू आसात। हे कित्याक चलता? खरी लोकशायेन प्रत्येकाक उलोवपाचो, बरोवपाचो आनी आपली कितें आसा तें व्यक्त करपाचो अधिकार आसा। पूण हे सरकार, एक प्रेझेंट सरकार जे आसात ते लोकशाही मानिनात। तेंगलो पुस्तक वेगळोच आसात, त्या अनुसार ते करतात अशें म्हणून कोण तरी पयलीं म्हणटालो। पूण हांगा हें चलपाचें ना। आमी हांगासर जवळ जवळ 1200 वर्सांच्या गुलामगिरींतल्यान मुक्त जाले 47 आनी 47 मुक्त जाल्या नंतर आमी एक कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम केलें की सगळ्यांक जस्टीस फॉर ऑल आनी इक्वल रायट्स आमकां सगळ्यांक मेळिल्ले आसात। ते कोणाच्या हेंच्या जे आतां एट प्रेझेंट सरकारां बशिल्ल्या तेंच्यांनी कोणें दिवंक ना आमकां। कारण हांगासरले जे व्हडले व्हडले लिडर आशिल्ले, महात्मा गांधी आसा, नेहरू आसा, आंबेडकर आसा, हेंच्यांनी हें कॉन्स्टिट्यूशन तयार करून ह्या देशांतल्या लोकांक न्याय दिल्लो आसा। पण हें सरकार जें आसा आतां अन्याय करपाक फुडें चल्लेलें आसा। ते कित्याक तर ह्या सरकारान पयशे घेतल्या व्हडले व्हडले लोकां कडल्यान, इंडस्ट्रियली कडल्यान पयशे घेतल्यात, व्हडल्या व्हडल्या मनशां कडल्यान पयशे घेतले आनी तांकां सांगलात की तुमकां जमनी दितले म्हणून। कारण तांकां प्रोजेक्ट उबे करपाक, म्हणजे सरकार प्रोजेक्ट उबे करतो जनतेच्या पयशांनी आनी तांकां दितलो। हे प्रोजेक्ट हे जनतेच्या फायद्याचे ना, हे जनतेच्यो गोंयच्या लोकांच्यो जमनी लुटपा खातीर प्रोजेक्ट आसात। म्हणजे वेगवेगळे IIT म्हणनात किंवा आनी कितें म्हणनात, कितें अशे वेगवेगळे प्रोजेक्ट हाडटात। पण IIT सारको विशय जर आमी घेतलो तो कितलो लोकांक फायदो आसात काय तो फक्त जमीन खावपा आसात हें लोकांक आमकां खबर आसा म्हणून लोक विरोध करतात। हे विरोध करता म्हणून दामपा खातीर हे लोक जे प्रेझेंट सरकार आसात ते तांकां मारता, बडयतात। पूण हे इतले वायट हे सरकार आसात की एक मनीस म्हणून आमी जो व्हिडिओ पळयलो, मनीस म्हणून एक मात सुद्दां तांकां एक मनाक हें दिसनात, मनीसपण दिसनात की ताका एक शेजारचे कुत्र्याक सुद्दां मारता ती आमी भावना थोडीसर आसा तो एक प्राणी म्हणून ती सुद्दां तेजी दवरना आसा ताका मारलेलो आसा। म्हणजे ह्या लोकांच्या तकलेन कितलें विकृत आनी वायट हें आसा ह्या जनते बद्दल हें दिसून येतात। म्हणजे हें सरकारूच अशा प्रकारचें आसा। ताका लागून आमची जबाबदारी उरतात की सगळ्या गोंयकारांनी उठचें पडटलें आनी हेजे विरुद्ध आवाज उठोवन हे सरकाराचे पयलीं कडी काडचें पडटलें। कारण हे इल्लिगल चल्लेलें आसात। जे लोक इल्लिगल दोंगर शेतां भाटांक वडयता म्हणून झगडटा तांकांच हे मारपाक फुडें सरलेले आसात। आनी हें आतां हेजे फुडें चलचें ना। ताका लोकांनी उठचें पडटलें आनी हें आवाज काडून हें सगळें बंद करचें पडटलें। हें चड जाल्लें आसा। ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की आज रामाक जालें, फाल्यां सकाळ आमकां प्रकार जातलें। ताका लागून सगळ्या गोंयकारांक उठून ताका विरोध करून हें बंद करपाची गरज आसा। देव बरें करूं। आमचो आतां पुणेचो काँग्रेस ब्रह्मानंद च्यारी सगळ्यांक सांजेच्या वेळार सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर जमल्या बद्दल। आयज म्हाका उमेद दिसता आयज रामा सारक्या मनशाचेर अटॅक जालो आनी आमचे फोंडेचे भाव फुडें सरले। अशें जे कोण आमचे एक्टिविस्ट म्हणून जे आख्खे गोंयभर वावुरता आयज एक्टिविस्टां खातीरूच आमचें गोंय सांबाळून उरलेलें आसा। पूण सरकार तेंचेर अन्याय करता। हे अन्यायाक लागून आमचे गांवान गांवान लोक उठोवंक जाय, प्रत्येक घरांतलो लोक उठोवंक जाय आनी ह्या सरकारा विरुद्ध जे गुंडागिरी करता अशा मनशाचेर अत्याचार करताले मनशाचेर न्याय मेळोवपा खातीर आपले कसोटीपणाक लावपाक जाय। कित्याक तर आज मेरेन सरकारान असले गुंड लोकांचेर कांयच कारवाही केली ना। पूण बरे लोक जे कितें आयज आमचे पर्यावरण पिड्यार करूंक वयता किंवा दोंगर अशे न्हंयो बांयो जे कितें सौंदर्यीकरण आमच्या गोंयचें आसा ते विबाडटले म्हणून जेन्ना तेका प्रोटेस्ट करूंक वयता अशा मनशाचेर जेन्ना हे घालो घालता तेन्ना सर्वसामान्य लोकांक चिंतूंक जाय की हे चल्लां कितें म्हणून सरकाराचें। तेन्ना आयज जे पळय गुंड सांबाळिल्ले आसा ते गुंडांनी खरें म्हटल्यार हे वायट करपी जे सरकाराचे मनीस आसा तेंचेर खरें म्हटल्यार अत्याचार करपाचे आसता। पूण ते अत्याचार करता कोणाचेर? निरपराध लोकांचेर। तेन्ना आमी आयज सगळ्या लोकांनी आयज जशें जमल्या तशें प्रत्येक जाग्याचेर गांवांतले लोक भायर सरोन अशें मोठ्या तरेन हजारां लोकांक जे आतां मारताले तेंचेर प्रोटेस्ट करपाक फुडें सरोंक जाय आनी आमचें गोंय सांबाळून दवरपाक जाय। आनी आमचें गोंय आतांचें जर तर आमी सांबाळ्ळें जाल्यार आमची फुडली पिळगी सांबाळून उरतली। नाजाल्यार आमच्या गोंयाचेर जे परप्रांतीय लोकांचें राज्य येतलें आनी आमी गोंयकार म्हणून नामोनिशाण आमचें उरचें ना आनी आमचें नामोनिशाण उरोवंक जायना। ह्या खातीरूच सरकार वावुरता। तेन्ना सरकाराचेर दबाव हाडपाक जाय आमच्या लोकांनी आनी मोठ्या प्रमाणांत आमी एकठांय जावं जाय आनी आमची कसोटीपणाक लावंक जाय। इतलेंच हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून सांगता। आतां आमचे फुडें येता फोंडेचो काँग्रेस कॅन्डिडेट लोकां कडेन बरो वागपी आनी लोकांक पावपी
राजेश वेर्णेकर. आज आमी ह्या पवित्र जागेर जे क्रांती मैदान आसा म्हणजे ह्या जागे वयल्यान क्रांती घडल्या आनी ह्या क्रांती मैदानार आमी हांगा जे सगळे गोंयकार जमल्या. हे खंयचे जातीचे धर्माचे अशें म्हणून न्ही, जाल्यार आमी आसा हे प्रत्येक जाण गोंयकार जेंकां आमकां ह्या गोंया बद्दल आवड आसा, गोंया बद्दल काळजी आसा आनी आमकां दिसता की हें गोंय आमी फुडल्या पिढीक राखून दवरपाक जाय. आतां जेन्ना आमकां गोंयाक लिबरेशन मेळ्ळें, देशाक फ्रीडम मेळ्ळें, तेन्ना स्वातंत्र्य सैनिकांनी खूब मोठो सॅक्रिफायस त्याग केल्लो. जशें प्रतिमान सांगलें तशें की ते एक एक्टिविस्ट, रामा काणकोणकार एक एक्टिविस्ट, त्या प्रमाणेच ह्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी त्याग दिल्लो. आपली घर, आपले संवसार रस्त्यार उडोवन ते आमकां स्वातंत्र्य मेळोवपा लागून स्वातंत्र्य चळवळीन सहभागी जाल्ले. खूब तांच्यांनी हाल अपेश्ट्या सहन केल्यो, तुरुंगान गेले, मार खालो आनी त्याच प्रमाणे जशें स्वातंत्र्य सैनिकांक आमी अभिवादन करता त्याच प्रमाणे आज आमचे गोंय राखपाक हे एक्टिविस्ट फुडें सरल्या. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी तांकां अभिवादन करपाक जाय एक्टिविस्टांक. जरी विराजान सांगले की आज हांगा आमचे फोंड्यान महालान खूब लोकसंख्या आसा पुणून हांगा आयल्या ते मोजकेत, म्हणून ही खंयचीय जर एक क्रांती घडयतले जाल्यार एक मशाल पेटयताले पळय आमी 15 ऑगस्टा सांजचे तेन्ना फेरी काडटा तेन्ना मशाल घेवन, तशें आज आमी ही ल्हानशी मशाल म्हणजे कॅन्डल घेवन आमी आज फुडें सरल्या. खंयचोय जी क्रांती घडटा पळय तेन्ना सुरवातीक थोडेच लोक आसता आनी गोंयकाराच्या मनान तो उलयलो विराज तेंय बरोबर की आमच्या गोंयकाराच्या मनान न्ही भंय जो आसा, आमी भितात, आमी ह्या सरकाराक भितात, आमी पुलिसांक भितात, आमी ऑफिसरांक भितात. आमकां खंय तरी दिसता की आमचेर सूड घेतले आनी ते सूड घेतले ह्या भावनेन आमी घरांतल्यान भायर सरना. आज रामा काणकोणकाराक भर दुपारी दनपारां कसो मार पडलो तो आमी पळयला. तेका थंय दुखलां आसतलें, प्रचंड वेदना ताका जाल्या आसतल्यो, पूण तितकोच पेन, तितक्योच वेदना आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्या काळजाक जाल्या आनी त्या खातीर आमी सगळे गोंयकार एकठांय आयले. रामा सारको एक्टिविस्ट जो आज गोंयचो प्रत्येक प्रश्न, प्रत्येक समस्या, प्रत्येक इश्यू घेवन फुडें सरला. खूब जाणांनी आतां उलयतना हांगा आपल्या भाशणान सांगलें की गोंयची शेतां, गोंयची भाटां, गोंयचे दोंगर, गोंयचे न्हंयो हे राखपाक जाय आनी हे राखपाचें काम, आवाज उठोवपाचें काम रामा काणकोणकर, शंकर पोलजी, प्रतिमा कुतिनो आनी हेर सगळे एक्टिविस्ट तेंच्यांनी आमकां लागून, गोंयकारां लागून ते आज आपण रस्त्यार येतात. आज ह्या रामाचेर जो हल्लो जालो त्या हल्ल्याचेर आज इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसांनी केलें, पूण इन्व्हेस्टिगेशनांतल्यान अजून कांय आउटकम आयिल्लो ना. काल जेन्ना रामाक डिस्चार्ज मेळ्ळो ताणें दुबाव व्यक्त केलो आनी ताणें म्हटलें की आपल्या पुलीस यंत्रणेचेर, पुलीस मेकॅनिझम जे आसा, जे इन्व्हेस्टिगेशन चल्लां ताचेर आपलो विश्वास ना. आपल्याक दुबाव येता की आपल्याक जो हल्लो जालो ताच्या फाटल्यान मुखेलमंत्री आनी एक मंत्र्याचो हात आसा. जर हे खरें आसा काय फट आसा हें आमकांय खबर ना, पूण रामान जेन्ना दुबाव निर्माण केला, दुबाव उपस्थित केला, तेन्ना आज मुखेलमंत्र्याची, जो होम मिनिस्टर आसा ताजी, आमचो गोंयचो जो एक आज आमकां राखता, गोंयचो राखणदार म्हण आमी पळयता होम मिनिस्टराक, ताजी आज जबाबदारी की ताणें हाजेर एक निष्पक्ष म्हणजे एक खंयचेच बायस न जाता एक इंडिपेंडंट अशें इन्व्हेस्टिगेशन करप आनी हें इन्व्हेस्टिगेशन गोवा पुलिसा कडल्यान जावचें ना, जाल्यार तें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक CBI नाल्यार ज्युडिशियल कमिटी नेमची पडटली. तर आमच्या सगळ्या गोंयकारांचो एकूच उलो की रामा काणकोणकराचें इन्व्हेस्टिगेशन इंडिपेंडंट जावचें आनी जो तेणें दुबाव व्यक्त केला तो खरो काय खोटो तो तातूंतल्यान निश्पन्न जावचो. आता ते म्हणटात की 23 दीस रामा काणकोणकर आशिल्लो, ताणें कसलो स्टेटमेंट दिवना. खरें फट पुलीस जाणा, रामा जाणा, पूण हाजेर जर इन्क्वायरी जावन जर हेजी इन्क्वायरी जाली, स्वतंत्र इन्क्वायरी जाली जाल्यार तातूंतल्यान कितें तरी निश्पन्न जातलें ही आज गोंयकाराची आमची मागणी आसा. आनी हेका लागून फक्त एक पॉलिटिकल पार्टी न्ही, सगळे पॉलिटिकल पार्टी आज युनायट जाल्या. पॉलिटिकल पार्टीच न्ही, NGO युनायट जाल्या, हांगा जमल्या ते लोक युनायट जाल्या. अशें जर आमी युनायटेड ही मागणी केली जाल्यार म्हाका दिसता रामा काणकोणकाराक जस्टीस मेळटलो. आनी ताका लागून आमी आमचो जो हे आज आमी एकवट दाखयल्या
आमी जो आज हांगा एक राग प्रकट करपाक ह्या जी गुंडागिरी वाडल्या तो राग प्रकट करपाक हांगा उपस्थित रावले ती आमची एकवट अशीच आमी चालू दवरची. आज ही गुंडाराज जे आसा पळय हे बीजेपी सरकारान हे गुंडाराज चलयल्या ते इतक्या पुरते ना आनी व्हायट कॉलर गुंडाराजूय चल्ला. तशें उदाहरण रामकृष्णान म्हटलें IIT हाडली कोडार गांवांत थंय IIT हाडली. थंय जेन्ना निशेध जालो थंय जेन्ना प्रोटेस्ट जालो सगळे पार्टीचे लोक आयले सगळे NGOचे लोक आयले तेन्ना सरकार जागे जालें आनी थंयचो तो प्रोजेक्ट हालिलो. त्याच्या पयलीं ते म्हणटाले ना थंयच प्रोजेक्ट येवपाक जाय. तर प्रत्येक हेका आज गोंयकारांनी आपलो प्रोटेस्ट करून आपली ताकद दाखोवन हे प्रोजेक्ट धाडलेले आसा. सो हे सगळे सरकार हे हुकुमशाहीचे सरकार जर फुडें आमकां नाका जाल्यार तुम्ही विचार करपाक जाय. युनायटेडली फुडल्या इलेक्शनाक युनायटेड रावन हे विरोधी पक्ष जे सगळे पार्टीज आसा युनायटेड येवन लोकांनी युनायटेड रावन ह्या सरकाराक घरा धाडचे पडटले जाल्यारूच आमचे गोंय आमच्या हातान उरतले. फुडल्या पिढीक आमचे गोंय मेळटलें. देव बरें करूं. आता दोन उतरून उदयतालो रुद्रनाथ एडुकेटेड रुद्रनाथ शिरोडकर. वी वॉन्ट पयलीं म्हटल्यार तुमची सगळ्यांची माफी मागता मातसो लेट पावलो एका प्रोग्रामान दुसऱ्या आशिल्लो हांव. जस्टीस फॉर रामा आनी दुसरें म्हटल्यार गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. एक फोंडेकारांक एलन डिसा म्हणून एक पोलीस आशिल्लो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा न्ही. तेन्ना ज्या पद्दतीचो गुंडाराज तेणें काबार केल्लो तेंय सगळ्यांक याद आसतली. आनी तो काळ आनी आयचो काळ हितून कितलो फरक आसा. आयच्या तारखेक गुंड हे पोलिसांक भिनात. आमच्या सारके एक्टिविस्ट सोशल वर्कर्स आसतले थोडे आनी तुमचे आमच्या सारके लोक पोलिसांक भितात. हो फरक आसा कालच्या आनी आयच्या हे एकूण परिस्थितीन. हो कित्याक निर्माण जालो. हो निर्माण जालो कारण सरकार जे आसा ते सरकार गुंडाच्या फेवरान आसा. गुंडागर्दी आसतली गोंयची जी आसा ती ह्या सरकाराक लागून वाडल्या आनी हे सरकार त्या गुंडाच्या फाटीशी आसा म्हणून दिसा धवळ्याक एका एक्टिविस्टाक मार पडटा. तो जर काळ आशिल्लो एलन डिसाचो जर काळ आशिल्लो जाल्यार आज ही परिस्थिती आमी पोवचे नाशिल्ले कारण त्या लोकांक तेन्नाच धरून मार पडटलो आशिल्लो पोलिसां कडल्यान. पूण ते घडले ना कारण आशिर्वाद आसा राजकारण्यांचो. रामान जी नांवां घेतली पळय नांवां घेतकीर मंत्री सांगता ते तुमी लक्षात घेवंक जाय. मंत्र्यान कितें म्हटलें की जेन्ना रामान पोलिसांक स्टेटमेंट दिलो त्या टायमार कोणाची नांवां घेवं ना. सो मंत्र्याक कशें कळ्ळें पोलिसांक कितें स्टेटमेंट दिला तो. विचार करपाची गरज आसा की ना. पोलिसां कडेन स्टेटमेंट जो दिलो जो पोलीस म्हणटा की आमी अजून आउट करूं ना तो मंत्र्याक कसो कळ्ळो हो एक मोठो प्रश्न पडटा. हेजोच अर्थ असो की इन्व्हेस्टिगेशनान खंय ना खंय मंत्र्यांचे आनी ह्या सरकाराचे हात आसा. दे आर इन्वॉल्ड इन इन्व्हेस्टिगेशन आनी हे फेर इन्व्हेस्टिगेशन जर जातले जाल्यार पोलिसां कडल्यान इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जायना. आमी सगळ्यांनी मागणी करूंक जाय की हेचेर CBI इन्क्वायरी जावंक जाय कारण रामान म्हटला की पोलिसांचेर विश्वास ना, मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास ना, होम मिनिस्टराचेर विश्वास ना आनी मंत्र्यांचेर विश्वास ना. जेन्ना एकटो मनीस ज्याचेर घात जाल्लो आसा दिसा धवळ्या घात जाल्लो आसा तोच जर सांगता की आपल्याक ह्या इन्व्हेस्टिगेशनाचेर विश्वास ना जाल्यार हे इन्व्हेस्टिगेशन CBI कडल्यान जावपाची मागणी आमी सगळ्या गोंयकारांनी करपाची आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर हो उलो आमी सगळ्यांनी दिवंक जाय की ही इन्क्वायरी CBI करची, पोलिसां कडल्यान इन्क्वायरी जावची न्ही. कारण पोलीस जे आसा ते पोलीस इज अंडर कंट्रोल ऑफ होम मिनिस्ट्री आसा, मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. आनी मुख्यमंत्र्यान काल त्या स्टेटमेंटान म्हटले की हांव एक पेटी राजकारण करना, बारीकशें राजकारण करना म्हणून. कसलें राजकारण करता तर तूं. हे जर तुका दिसता की रामाक येदो व्हडलो मार पडलो गोंयचे सगळे लोक भायर सरल्या हेका जर तूं पेटी राजकारण म्हणटा फालतू राजकारण म्हणटा जाल्यार तूं कसल्या प्रकारचें राजकारण करूंक सोदता. म्हणजे गोंय काबार करपाचें राजकारण तूं करूंक सोदता काय कितें. हांगा म्हादई तुमी वळोवन व्हरता हे राजकारण तूं करूंक सोदता. हांगा मोले वता आमचे ते राजकारण तूं करूंक सोदता. आमची जंगलां काबार करता हे राजकारण तूं करूंक सोदता. थंय कोल हाडटा तुमी गोंयान ते कोलाचें राजकारण करूंक सोदता. कोलाक लागून लोक दुयेंस जावन मेले हे राजकारण तूं करूंक सोदता. तूं कसल्या मोठ्या प्रकारचें राजकारण तूं करूंक सोदता. गोंयान इतले सगळे हायवेज येले तुमी म्हणटाले वेगळो विशय करता म्हणून पूण गोंयान इतले सगळे व्हडले हायवेज येले, बायपास येले, व्हडले ब्रिजीस आयले ते कोणाक लागून तुमकां आनी आमकां लागून. दिस इज जस्ट अ कोल कॉरिडॉर आनी सरकाराक सदांच दुखता कोल कॉरिडॉर म्हणटकीर.
कारण ह्या सगळ्या हितूंतल्यान तुमकां एक गजाल सांगता, बारीकशी 2 मिनटां चड घेता. आनी अटल बिहारी वाजपेयी जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना अटल बिहारी वाजपेयीन सांगिल्ले की प्रत्येक गांव जो आसा ताका आमी हायवे जोडटले म्हणून. आज तुम्ही लक्षात घ्या, प्रत्येक गावाच्या वयल्यान हायवे केला, गांव जोडलेले ना. गांवच्या लोकांक काबार केले ह्या हायवेनी. आणि हो हायवे फक्त कोल ट्रान्सपोर्टेशनाक केल्लो आसा. आणि ह्याच्या विरोधान रामा उलयतालो, ह्याच्या विरोधान एक्टिविस्ट उलयताले, ताका लागून रामाक खंय ना खंय मार पडला. हो रामाक मार न्ही, हे तुम्ही लक्षात घ्या. हो मार आमकां तुमकां सगळ्यांक आसा. कारण रामाच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक गोंयकाराक भंय घालपाचो प्रयत्न ह्या इन्सिडन्सान केल्लो आसा. आणि गोंयकार भिवचे ना हे सरकाराक आमकां सांगचें पडटलें. मोठ्या आवाजान आमी म्हणचें पडटलें की हे रामाची इन्क्वायरी जी आसा, रामान जे एलिगेशन केल्ले आसा काल भायर सरून, त्या एलिगेशनाचेर सीबीआय इन्क्वायरी जावची पडटली काय ना? सो आमकां कितें जाय? आमकां जाय गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज जाय. आमकां गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज जाय. आमकां जाय गोंय अगेन्स्ट गुंडाराज. आमकां गुंडाराज गोंयांत नाका. बरोबर? आमकां वी आर अगेन्स्ट गुंडाराज. दुसरें आमकां करचें पडटलें, जर गुंडाराज गोंयच्यान काबार करपाक जाय जाल्यार दुसरें एक राजकीय गजाल आमकां करची पडटली, गोवा वर्सीस भारतीय जनता पार्टी. हे आमकां करचें पडटलें. करपाक तुमी सगळे जाण रेडी आसा? एंटायर गोवा शूड बी अगेन्स्ट दीस भारतीय जनता पार्टी. कारण भारतीय जनता पार्टीन ह्या गोंयांत गुंडाराज हाडला आनी गुंडाराज काबार करतलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक सत्ते वयल्यान देंवचें पडटलें. धन्यवाद. जोड देना रे, जोड देना. जिंकल्या बाबा जोड देना.